Because it's not that's right. I will pick it up. One education policy. No. We already are. We are already into it. No. That's the office. That's the office which is running the setup if I'm elected. And secondly, no, this is going to be a Karyalaya. Education Karyalaya. No, it's going to be a Karyalaya. It's going to be. We'll take down double airport. Also response are there. Response. You say it is overwhelming response. सगळे येवकार साउथ गोवा कॅम्पेनिंग चालू. सर जो आमचो कॅन्डिडेट हा साउथ गोवाचो बीजेपीचो पल्लवी धेंपे तेका खंय तरी कोण ट्रेन करता हेजेर कितें म्हणूंक सोदता तुमी? पयले सुवातेर आमी केन्नाच अशें पल्लवी आमची MP साउथ गोवाची जी कॅन्डिडेट जी आसा आमी केन्नाच तिका सोशल हितून पळोवंकूच ना केन्ना. पळय कितें आंदोलन केलां कितें केलां ही जी आसा न्ही ते खरें बेजीक आसलें पण ती कांय दिसना. म्हाका जर दिसता पल्लवी धेंपे ही जावन आसा एक कोर्टाची ती चावी दिणारी बावली. जितली चावी दिता न्ही तितली ती चलपाची. आतां एक लज दिसता आमकां सांगपाक एक बायल मनीस ती पण आमी रिस्पेक्ट करता पण हेजो अर्थ असो न्ही की ती MP फाल्यां सकाळी वयतली लोकसभेन तेन्ना अशीच कितें ताका ट्युशन दिवन ताका तयार करतली काय कितें हो प्रश्न जेन्ना येता तेन्ना वायट दिसता. एका सायडीक आमी काँग्रेसीन कॅप्टन विराटो दिल्लो आसा जो जावन आसा एक माजी सैनीक जेणे देशा खातीर खुबशें काम केल्लें आसा. अशा ह्या मनशाची तुलना त्या बायले कडेन करप म्हटल्यार म्हाका दिसता खुबशें दिसता. कारण खरोखरच एक तिका आवड जर आसलेली जाल्यार तिणें बरें काम करपाचें आसलें. डायरेक्ट वचून MP जावपाचें स्वप्न रंगोवपाचें न्ही आसलें तिणें. आतां पळोवया फुडें कितें जाता तें. पण एकूच सांगपाक दिसता फाल्यां सकाळी ही बायल जर MP म्हणून गेली जाल्यार आमकां भरपूरशे आमचे प्रश्न सुटपाचे सुटाव जावचे ना. कारण ही केन्ना ती पोलाचेर उलयना डबल ट्रॅकिंग उलयना. ताका सगळी जे शिकयता मावीन बुदिना सारको मनीस ताका शिकयता आनी ती उलयता. जेन्ना हें पळयलां तेन्ना एक धक्कादायक अशी म्हाका दिसपाक लागलें. कारण खरोखरच एक वायट गजाल जावन आसा. MP हो एक आपलो जेन्ना आमचो आवाज उखलतलो गोंयकारांचो आवाज उखलतलो देशाचो आवाज उखलतलो असो MP आमकां ते जावो. पूण म्हाका दिसता पल्लवी धेंपे हेंचेर म्हाका कांय दिसना. ती एक बायल मनीस सुशिक्षीत बायल मनीस बरी बायल मनीस पूण हेजो अर्थ न्ही ती MP इलेक्शनान फीट जातली. थँक्यू.